या आयज गांधी जयंती आसले आयज एक्चुली ड्राय डे आसा न्हू म्हणजे सगळे लिकर शॉप्स आसा पळय ती बंद आसता म्हणजे ताका लागून इन वे ऑफ द गांधी जयंती बट ड्राय डे टुडे वी आर कंडक्टेड इन्स्पेक्शन अराउंड होल मार्गांव तालुका एंड वी स्टार्टेड फर्स्ट एट बायना एरिया फ्रॉम सिटी एंड बायना जेन्ना बायना गेले तेन्ना एक आमकां अशें एक डावट कसो आयलो की ते शॉप आसा जायते लोक थंयसर एकठांय कशे आशिल्ले आनी देट वॉज अ ग्रॉसरी शॉप सो बेस्ट ते सस्पेक्ट कशें म्हणून आमी थांबले थंयसर आनी तांबूल आसा तशें पयले ग्रॉसरी शॉपान कांय नाशिल्लें पण ताका आनी एक वाट आशिल्ली ती वयर मेजनीज हें आशिल्लें ताका फ्लोर आसता थंयसर तेणें तें सामान दवरलेलें स्टोर करलेलें पूण हें 100% तें फकत लोकांक दिवपाक अशें पार्सल दितालो जेन्ना आमी तें विचारलें हें कशें कितें ना आपल्याक खबर ना म्हणून सो इट वॉज कम टू म्हणजे अवर नॉलेज दॅट इट वॉज पर्पज फॉर द सेल फॉर द फ्रायडे. कितली शॉपां तेजी 2 शॉपां आसा पूण वॉल ताका भितर ना पूण शटर 2 आशिल्ले बट वयर मेजनीन आशिल्लें तें ताका इक्वल आशिल्लें सो थंयसर तेणी इन्वेस्टिगेशन कशें आसतलें सॉरी इन्वेस्टिगेशन करता तुमी कितें कशें आसता इन्वेस्टिगेशन करता आसतना आमी जेन्ना पळयलें सगळें सोदतालें आमी कितें आमकां डावट पडलो कितें जेन्ना अशें जे कितें बेश्टे लेबर लोक आसता ते बेश्टेच काय ग्रॉसरी शॉपाचेर येवन बेश्टे गर्दे करून रावना सो कितें पण आसूंक शकता सो ताका लागून बेश्टे एक डावट धरून आमी बेश्टे भितर सरले तेन्ना बेश्टे सगळें पळयलें बारीक बारीक कितें आशिल्लें तेन्ना तेजें कांयच नाशिल्लें जेन्ना मागीर आमी भितर तेजे पोती येवचले तेन्ना थंयसर तेजें आमकां मेळ्ळें तेन्ना आमी सांगता ना आपण बेश्टे हाडून दवरलेलें म्हणून ते आमी सगळीं सीज केलें आनी तेजो ऑलमोस्ट लिकर गुड्स अरावंड 66,000 सुमार आशिल्लें. एबेंडंट जाग्याचेर तुमकां लिकर मेळूंक ना दॅट इज द सेकंड केस ही फर्स्ट आसा ती तेजो लिकर सीज केल्लो आसा आमचे कस्टडीन घेतलो आसा आनी तेजेर आमी केसूय बूक केल्ली आसा फॉर वायलेशन ऑफ ड्राय डे इन वे ऑफ द गांधी जयंती आनी सेकंड म्हळ्यार तशेंच आमी मुखार वचून आमचे अनेक सस्पेक्ट असो मेळ्ळो म्हणजे अशें लोक येता वयताले पूण कांयच नाशिल्लें जेन्ना आमी बेश्टे सायडीन रस्त्याचे पाडीक बरें भितर झाडांनी कशें बेश्टे गाडे कसो प्लास्टीक पोती कशें आशिल्ल्यो आनी जायते एमटी कार्टून कशें आशिल्ले सो तेन्ना आमी बेश्टे पयलें जाल्यार थंयसरूय थोडे सामान दवरलेले 4-5 कार्टून अशें आशिल्ले पूण जेन्ना थंयसर आमी पावले तेन्ना कोण ना जालें आशिल्ले पूण ते बेश्टे लोकल कशें जेन्ना आमी विचारलें की हो कोणाचो कितें तेन्ना आमकां कांय खबर ना हम लोग ऐसा जा रहा था त्या सस्पेक्टान ते आमकां तशें चड केलो तो ऑलमोस्ट आसा सुमार 26,000 म्हणजे टोटल 65 प्लस हो धरून म्हणजे ऑलमोस्ट 92,000 आमी लिकर सीज केलो आसा आनी हाडून आमची कस्टडीन दवरिल्लो आसा आनी फुडलें आतां इन्वेस्टिगेशन आमी चालू करता. दोन्ही जाग्याचेर रेड मारले तुम्ही दोन जागे हय दोनूय जाग्यार बायना टोटल सोरो धरला तो 92,000 टोटल 92,000 दोनूय तो कसले कसले सोरो म्हणजे सगळे IMFL आसा मॅकडॉल आसा मागीर ब्लॅक डॉग आसा रॉयल चॅलेंज आसा बियर आसा तशें ओल्ड मॉक आसा डिफरंट इट्स ऑल कायंड ऑफ इट्स कम्स इन द IMFL कॅटेगरी सो इट ऑल इन द IMFL बायणा या इन अ बायना एरिया only.